टीव्हीचेर तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार हांव सुमिता कुंकळकाराच्या आवाज गोंयचो ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता। सविस्तर खबरां मदीं पळोवया ताच्यो हेडलायन्स। कांसावले रेल्वे दोट्टीकरणाच्या कामा वयल्यान परतून एक फावट जालो बोवाळ। आरव्हीएनएलान खासगी जमिनीचेर अतिक्रमण केल्ल्याचो विरोधकांचो आरोप। बागा आडफड्या तिगांची झगडी पावली जीव घेवपी हल्ल्याचेर यूपीच्या एकल्यान नेपाळच्या 2 भावांचेर धारेच्या कोयत्यान हल्लो करून काडली पळ। पुलिसांनी धरलो दुबाविताक। कॅश फॉर जॉब प्रकरणाची चौकशी पुराय जावन सविस्तर अहवाल मेळ्ळ्या उपरांतूच सगळ्या प्रस्नांचो दितलो जापो, सांगता मंत्री सुदीन ढवळीकार। दिवचलच्या फामाद नव्या सोमाराक जाली सुरवात। देवीचे दर्शन आनी सेवा करपाक सकाळच्यान भाविकांची पावलां देवळाकडेन लागल्यात वळपाक। मोणारा सकाळी ह्या उत्सवाची जातली सांगता। बेतूल पारंपरीक नुस्तेकारांनी सागरमाला प्रकल्पा खाला येवपी मिनी पोर्टाक केलो विरोध। बंदर आयल्यार दर्या तशेंच लोकांच्या भलायके कडेन जातलो धोको निर्माण। थळाव्यांनी हुस्को उक्तायला। दिवचल आनी फोंड्या मालात जाल्ल्या अपघातात 3 जाण जाले जखमी। उपचारा खातीर हॉस्पिटलांत केले दाखल। पुलिसांनी अपघाताचो केलो पंचनामो, फुडलो तपास सुरू। आता पळयात खबरो विस्तारान। कांसावले रेल्वे दोट्टीकरणाच्या कामा वयल्यान परतून एक फावट बोवाळ जालो। खासगी जमनीचेर अतिक्रमण करून रेल्वे दोट्टीकरण करपाचो यत्न सुरू आसा असो आरोप विरोधकांनी केला। पळयात पुराय बातमी। कांसावले रेल्वे दोट्टीकरणाच्या कामा वयल्यान बोवाळ जावन वातावरण बरेच तापले। खासगी जमनीचे अतिक्रमण करून रेल्वे दोट्टीकरण करपाचो यत्न सुरू आशिल्ल्याचो आरोप विरोधकांनी केला। कांसावले खासगी जमनीचेर मशिनरीन राखणे वणत मोडपाचो प्रकार जालो। या प्रकरणात पुलिशेंत कागाळ लेगीत नोंद जाल्या। लोकांक काळखात दवरून रेल्वे दोट्टीकरण करपाचो यत्न हातूंतल्यान सिद्ध जाता। जमीन संपादीत करचे पयलीं खंयचीय सरकारी यंत्रणा काम करूंक शकनात। ह्या प्रकारा आड आमी आवाज काडटले अशें काँग्रेसीचे प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकर हांणी सांगले। सगळीं कागदपत्रां पळयल्या उपरांत हांवें वेर्णा पुलीस स्टेशनाचेर कागाळ नोंद केल्या। हांव हो विशय संसदेत मांडटलो अशें दक्षिण गोंयचे खासदार विर्यातो फर्नांडीस हांणी सांगले। जमीन संपादीत करचे पयलीं खासगी जमनीचें अतिक्रमण करून काम सुरू करपी अधिकाऱ्यांक निलंबीत करपाची गरज आसा। दोट्टीकरणाच्या कामाक लागून रेल्वे दादागिरी करता असो आरोप आमदार विजय सरदेसाय हांणी केला। दिस इज द फायनल असॉल्ट ऑन बोट। आता इतली दादागिरी सरकारची वाडल्या आणि हे आरव्हीएनएलाची दादागिरी इतली पावल्या की विदाउट एक्विजिशन, विदाउट फॉलोइंग ड्यू प्रोसेस त्या लोकांची घरां मोडटात, लोकांची प्रॉपर्टीनी घुसतात आणि तो साहू म्हणटा तो आरव्हीएनएलाचो आहा ताणें आमकां सांगिल्लें आहा की इट इज अंडर प्रोसेस आसता तूं वचून मोडटा। पण कोणाचें इज देर अ लॉ इन दीस कंट्री ऑर इन दीस स्टेट? वी कॅनॉट सरेंडर आवर जुडिशियरी सिस्टम टू दीस पीपल। वी हॅव वॉर्न्ड द कॉन्ट्रॅक्टर्स टू evict and follow due process. Property owner approached me. I asked for all the documents. हांवें सगळे डॉक्युमेंट चेक केले काल ताजे कित्याक थोडे फावट देर इज सम डिस्प्यूट ऑर एम्बिग्विटी हांवें पळयलें जाल्यार देर एब्सोल्युटली नो प्रॉब्लेम। दोज आर हीज प्रॉपर्टी ओनरशीप डॉक्युमेंट्स एंड इट हॅज कम डावन फ्रॉम हंड्रेड्स ऑफ इयर्स, लास्ट 300-400 years इट हॅज कम डावन टू देम। एंड 3 days on 20th when he was passing this side, he saw that his compound has been demolished and the trees are cut. So he filed a complaint at Verna police station. Yesterday he told me no action has been taken. So yesterday I have filed a complaint on behalf of that owner of this property. गव्हर्नमेंट ऑफिसीस जेन्ना बंद असतात तेन्ना हे प्रमोद सावंताचे सरकार पुलिसांक मिसयूज करून आज हे ट्रेसपासिंग चल्लं। आय थिंक he has said that we will raise this issue. पार्लमेंटान आमचो मेंबर ऑफ पार्लमेंट ऑल्सो विल रेज। आय थिंक गोंयच्या लोकांनी जो चीफ मिनिस्टर आज गोंयभर भोंवता पळय की तुमचें घर आपूण वाचयतलो म्हणून ही सगळी फटिंगपणां आज उगडी जाल्या। एक कोणाच्या प्रायवेट प्रॉपर्टीन कंपाऊंड तोडून पुलिसाक वचो वापर करून आज हे ट्रेसपासिंग करतात। सो दिस इज कंप्लीट कोलॅप्स ऑफ द एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ दिस बीजेपी गव्हर्नमेंट। आम्ही टायम एंड अगेन सांगीत आसा की गव्हर्नरान इंटरव्यून जावन हे सरकार डिसमीस करचें
कित्याक हे सरकार इज नॉट फॉर द पीपल ऑफ गोवा. गोंयकाराचे जागे आज जमनी हडप करपाचो प्रयत्न चल्ला. कॅप्टनान सांगलें तशें की हे सगळें चल्लां कोळशाचे डबल लेनिंग करपाक, कित्याक कोळसो जिंदाल आनी अडानी हे 2 क्रोनी कॅपिटलिस्टाचो कोळसो व्हरपाचें हें आज प्रकरण उगडें जालें. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. राज्यात गुन्यांवकारी घडणुको कमी जायना पूण वाडत आसा. लोक आतां कायदो आपल्या हातात घेवपाक लागिल्ल्यान लोकांमदीं भयाचें वातावरण निर्माण जालां. फांतोडेर बागा अडफड्या 3 जाणां मदीं झगडी जाली. उपरांत ही झगडी जीवघेणे हल्ल्याचेर पावली. 3 मदलो युपीचो बॉबी सिंग ह्या 32 वर्साच्या दादल्यान नेपाळच्या हरिबाला सुनार आनी गणेश कसेरा ह्या 2 बापोल भावांचेर कोयत्यान जीवघेणो हल्लो करून पळ काडिल्लो, पूण पुलिसांनी तांकां अटक केल्या. गंभीर जखमी आशिल्ल्या भावांचेर बांबोळे हॉस्पिटलांत उपचार सुरू आसा. पुलिस फुडलो तपास करतात. पळयात. उन लोग मोमोज खाने के लिए आया था, लेकिन ये जो ऑलरेडी किया है वो लोग, तो ये लोग का दोनों में आपस में झगड़ा हो गया. उन लोग का झगड़ा क्यों हुआ था? ऐसे क्या हुआ था? कल रात को क्या हुआ था? कल रात को पता नहीं, एक दिन पहले भी किया था वो लोग, झगड़ा किया था, तो आपस में उन लोग का झगड़ा हो गया. इतना तो मेरे को है, मैं तो मोमोज बेचना उधर सामने वो करता हूँ, इतना ही मेरे को मालूम है. वो आपके पास काम करते थे दोनों? नहीं, वो एक गांव से आया था, एक काम करता था. भाई भाई थे. हाँ, की बागा आरपोरा हांगासर एक कोयत्याच्या आधारेन एक असॉल्ट जाल्याची खबर सध्या समोर येयल्ली आसा. आनी ह्या असॉल्टाची पुराय अपडेट अशा तरेन आसा ती म्हटल्यार की बागा बॉर्डर जी आसा थंयच्यान ते आरपोरा स्टार्ट जाता, थंयसर बागा आरपोरा हांगासर रॉयल एनफिल्ड जे शोरूम आसा त्याच्या मुखारूच रस्त्याचेर 3 युथा मदीं एक झगडी जाली आनी खंय तरी झगडेंचें रुपांतर खंय तरी मारामारीचेर पावलें. जेन्ना ही झगडी चालू आशिल्ली तेन्ना खंय तरी जो अक्यूज आसा हाच्या हातान कोयतो आशिल्लो आनी त्या कोयत्याचो खंय तरी वापर करून त्या जे 2 यूथ आशिल्ले तेच्या वांगडी ताचेर कोयत्यान तेचेर हल्लो केलो आनी ते 2 जाण जे आसा ते सिरियसली इंजर्ड जाले. जो अक्यूज आसा बॉबी सिंग हो 31 वर्साचो मूळ रावपी यूपी हांगासरलो आनी आरपोरा हांगासर एका हॉटेलांत तो किचन हेल्पर म्हणून काम करतालो. आनी जे 2 विक्टीम आशिल्ले ताचें नांव आसा पयलो हरिबाला सुनार हो 37 वर्साचो, तर दुसरो तेचो कजन भाव जो आसा गणेश कसेरा हो 23 वर्साचे. हे दोगूय जे यूथ आसा हे कजन भाव आशिल्ले आनी हे मूळ रावपी नेपाल हांगासरले, तर आरपोरा हांगासरूच ते एका हॉटेलांत काम करताले. हे 3गांय मदीं काल 3, 3:30 ते 4 ह्या वराचेर लेट नायट ह्या 3गां मदीं खंय तरी वाद जालो आनी खंय तरी तेंची झगडी जी आसा ही मारामारीचेर पावली. जेन्ना जो अक्यूज आसा हाणें आपल्या हातांतली जो कोयतो आशिल्लो त्या कोयत्यान जेन्ना तेचेर वार केलो, थंयच्यान तेणी हल्लो केल्या उपरांत तो त्या स्पॉटा वयल्यान पळोवन गेलो अंजुना ह्या वाटेन. जेन्ना झगडी चालू आशिल्ली थंयसरले काही जे लोकल आशिल्ले तेंच्यांनी ही जी खबर आसा ती अंजुना पुलीस स्टेशनाचेर फोन करून तांकां ह्या झगडीची म्हायती दिली. ही झगडी जाला म्हणून कळटाच अंजूनचे PSI स्वप्नील नायक आनी तांची जी पुराय टीम आशिल्ली ती अंजुना पुलीस स्टेशना वयल्यान आपल्या टिमी बरोबर आरपोरा हांगासर येवपाक भायर सरली. वाटेक येता आसतना पुलिसांच्या जिपेक खंय तरी हो जो अक्यूज आशिल्लो हो आढळ्ळो. ताणें जो PSI स्वप्नील नायक आशिल्लो हाणें त्या धांवताल्या तो मनीस जो अक्यूज आसा हाका खंय तरी दुबावीत म्हणून तांकां आडयलो आनी ताका थेट आपल्या जिपीन घातलो आनी ताच्या बरोबर ते PSI आनी तो पुलिसांची जी स्टाफ आशिल्ली ती थंय आरपोरा स्पॉटाचेर झगडेच्या स्पॉटाचेर पावली. पळयता जाल्यार हे जे 2 यूथ आशिल्ले हरी आनी गणेश हे लाईन कंडिशनाचेर रक्तबंबाळ जातल्या कंडिशनान रस्त्याचेर लाईन कंडिशनान आशिल्ले. पुलिसांनी 108 आपयले आनी ॲम्ब्युलन्सान घालून तांकां दोगांयकां उपचारा खातीर आजिलो हॉस्पिटलांत हाडले. तेंच्यो ज्यो आंगाचेर इंजरीज आशिल्ल्यो ह्यो मेजर इंजरीज आशिल्ल्यो आनी क्रिटिकल कंडिशन असल्या कारणान आजिलो हॉस्पिटलांतल्यान तांकां GMCन प्रिफर केले. गोमंतक टीव्ही खातीर रिपोर्टर स्नेहा असोटीकर. कॅश फॉर जॉब प्रकरणाची चौकशी पुराय जावन ते विशींचो सविस्तर अहवाल मेळ्ळ्या उपरांतूच आपूण सगळ्या प्रस्नांचो जापो दितलो अशें मंत्री सुदीन ढवळीकारान स्पश्ट केलां.
जॉब सुदीन ढवळीकार दिना. जॉब दिता आसतना कितल्योश्योच प्रक्रिया करच्यो पडटात. आपूण मंत्री आसतना ज्या खात्यांनी काम केलां त्या खात्यांत लोकांक मेरिटाचेर नोकऱ्यो मेळ्ळ्यात. पयशे दिवन लोकांक नोकऱ्यो मेळूना अशेंय मंत्री सुदीनान स्पश्ट केलें. जॉब हे सुदीन ढवळीकार दिना. जॉब दिता आसतना कितल्योश्योच गोश्टी करच्यो पडटा. एडवर्टायजमेंट, त्याची परीक्षा, त्यानंतर बाकीचो रिजल्ट आनी हे सगळें करपाक कोण तरी बरें इन्स्टिट्यूशन आनी हे नोंदणी केल्ले आसता. आमकां फुकट जॉब दिल्यात, आमकां फुकट जॉब दिल्या तेन्ना सुदीन ढवळीकार मंत्री आसतना त्या डिपार्टमेंटात काम केलां. त्या डिपार्टमेंटान मेरिटाचेर लोकांक नोकरी मेळ्ळ्या. पयशे दिवन लोकांक नोकरी मेळना. लोक कितें उलो गेली 26 वर्सां हांव हें काम करतां आनी म्हज्या जितले म्हणून डिपार्टमेंट आयले त्या डिपार्टमेंटान भरपूर नोकर भरती जाल्या आनी भरपूर नोकर भरती जाल्ल्या कारणानूच लोकांक मेरिटाचेर हे सगळे जॉब मेळ्ळ्या. कोणा खंय पयशांची देवाण घेवाण ना. आज जे कोण कितें पळय हें करता ते खंय तरी बुडलेले आसतले. तेच लोक हें करूं शकता. आनी हांवें सांगलां जेन्ना सगळी इन्क्वायरी कंप्लीट जातली ती इन्क्वायरी कंप्लीट जाले नंतर हांव एकान एक म्हणल्यार तुमकां हांवें पयलींच डिसिजन घेतला. इन्क्वायरी कंप्लीट जातली. इन्क्वायरी रिपोर्ट म्हजे कडेन आयले नंतर आय विल आन्सर माय Everything. So you are waiting for the inquiry report to complete it. कार्यकर्त्या दुःख जाता. कार्यकर्तो मनपासून मतदारसंघांनी काम करता आनी म्हजे कार्यकर्ते एक काणकोणच्यान पेडणे पर्यंत आसा. गेली 26 वर्सां एका पक्षांत रावन हांव काम करता आनी पक्षाचे जे ज्येश्ठ आनी श्रेश्ठ कार्यकर्ते आसा ते ह्या पक्षा खातीर योगदान दिता. प्रत्येकाच्या मनात आदर आसा ते कार्यकर्ते थंय गेल्या. हांवें कोणाक सांगूं ना कारण शेवट ह्यो सगळ्यो ज्यो गोश्टी आसा आनी कोण कोण आमकां चॅलेंज करता की हांवें येवन घाटेपणां रावचें. हांव म्हणटा कितें म्हाका करचे पेक्षा तूंच वच आनी देवा कडेन हांव आजून म्हणना ताणेंच वचून जो कोण म्हाका चॅलेंज करता कारणे शिवाय ताणेंच वचून देवा कडेन सांगचें की आपल्यान हें जें कितें केलां तें आपल्या कडेन सगळें लेखी आसा म्हणून केलां. आपल्या सगळें खबर आसा म्हणून केलां आनी अशें ताणें थंय देवा कडेन वचून म्हणचें. So तूं कित्याक ना? हांव सामको क्लियर आसा आनी आज पासून असले चिखल म्हाज्या आंगार पडूं ना. अजून देवा कडेन मागता ताकाय बरी बुद्द दी, ताकाय बरी शक्ती दी, ताका बरे विचार दी. कारण तो यंग आहा जो उलयता तो ताका अर्थ ना. ताचें वायट हांव केन्ना चिंतचो ना. ताच्या मनान कितें वायट आसा जाल्यार म्हाका खबर ना. बेतूलच्या पारंपारीक नुस्तेकारांनी सागरमाला प्रकल्पा खाला येवपी मिनी पोर्टाक खर विरोध केलो. हो बंदर हांगा आयलो जाल्यार कोळसो काडपाचें काम सुरू जातलें. जाका लागून दर्यांतलें नुस्तें आनी लोकांच्या भलायके कडेन धोको निर्माण जातलो खंय. आमकां ह्या आदी लेगीत हो प्रकल्प नाका आशिल्लो आनी आतांय नाकाच अशें म्हणत थळावे हट्टाक पेटल्या. गोंयच्या लोकांक उदरगत जाय पूण सैमाची नाशाडी आनी लोकांचे भलायके कडेन धोको निर्माण करूं नाका. बेतोल 2016 सागरमाला प्रकल्पा खाला येवपी मिनी पोर्टाक त्या वेळावयलो आमदार चंद्रकांत बाबू कवळेकारान खर विरोध करून काम बंद उडयल्लें. पूण आतां हो प्रकल्प परत फाटल्या दारांतल्यान येवपाच्या मार्गार आशिल्ल्यान थळाव्यांनी हुस्को उक्तायला. आमचें पोट फकत ह्या दर्याचेर भरता. आमचे कडेन नुस्त्याचो वेवसाय सोडून आनीक कसलोच वेवसाय ना. आदींच दर्यांत शिणाण्यो, कालवां, तिसऱ्यो मेळटाल्यो त्यो उण्यो जाला. हो प्रकल्प आयल्यार गांव आनी दर्यांतले जीव काबार जावपाचो भंय थळाव्यांनी उक्तायत. आमकां हो प्रकल्प नाकाच म्हणून खर विरोध करत आंदोलनाची शिटकावणी दिल्या. 2016 जेन्ना हो सागरमाला प्रोजेक्ट जो नितीन गडकरीन तेन्नाचे आमी शिफ्ट करता म्हणून 2016 एश्युरन्स दिल्ले हे जावचें ना म्हणून आयज हे MPA रिवायव करून आयज तो रिवायव जालो जाल्यार प्रॉब्लम हे कोलाचे. हे कोल हांगा कोल वाप जातलो. जे आयज मुरमुगांव लोक मरता कॅन्सर पेशंट जे कॅन्सराचे जे जायते जावन हे आमचे गांवांत पडटा. तशेंच आमचे फाटल्यान पयले जे नुस्तेकार भाव आमचे जे शिणाणे जोब मागीर कालवां तिसऱ्यो ते नुस्त्या जे ह्यो शेलफीश आयज काबार जातले ते येयले जाल्यार. तशेंच आयज हांव आमचे केपेंचो आमदार काँग्रेसाचो बा बेल्टन डिकॉस्टा ताजे कडेन उलयला अँड ही हॅज एश्युअर्ड दॅट ही इज गोईंग टू फायट टूथ एंड नेल
against this project. So we will not, as on behalf of the Congress party, we will not let this project come here because this project is not for locals. It is for crony capitals. सो तुम्ही एका ओपोज करतले येल जाल्यार 100% we will oppose it. पयले करताले आनी फुडें करताले तशेंच आज कॅप्टनानूय सांगलां आमचे खासदारान जे दक्षिण गोंयचे खासदारान बाब कॅप्टन गिर्यातो फेर्नांदीसानूय सांगलां पयलेय ओपोज जाल्ले आतांय आसतले आनी मुखारय आसतले. एक न्ही आमी सामकी आमची फिशींग कम्युनिटी आहा इतली आमची धाकटी बोटकार आमी आनी व्हड्याकार आहा आमी सामके काबार जातले आनी आमकां पर्याय ना आमी खंय धांवपाचें आनी खंय कित्याक आमचे कडेन शेतां भाटां कांय ना आमी डिपेंड ऑफ दर्याचेर हेच तर हांगा हाडून तर घालीत कोयल जावं सागरमाला हाडत जाल्यार आमी रावचे ना हांगा सोंपलें म्हणपाचें कळलें न्ही. हेच पयलीं तुम्ही ओपोज केल्लो येल तेन्ना खूब फावटी ओपोज केला पोर्ट इला तेन्नाय ओपोज केला आमी आनी आतां कोयल कितें हाडटा म्हणून आज आमी न्यूजाचेर आयकलां की आतां आमकां आमचो कोयल बीन कांय नाका सद्याक आमकां आमचे परिस्थिती अशी जाल्या की आमी नुस्तें सद्याक कमी जाला आनी आमचे वायट दीस येयले येवपाचे दिसा. ओके जे हे तुम्ही आता तिसऱ्यो कालवो काडटा ती मेळटा तुमकां काडपाक ते जाय जाल्यार आनी सामकें आमकां मेळचें ना कित्याक ह्या वर्सा आमकां ते तिसऱ्या पडोंक ना कालवाय पडोंक ना कित्याक ह्या वर्सा असो पावस पडलो की ते तिसऱ्या जल्माक म्हणून येवकूच ना. एक टायमार आमचे तिसरे बेतलातले तिसरे म्हणून फामाद जातले कित्याक पोरुची तिसरीच काडटा इवन कालू पासून आमचे पडना ह्या पावस म्हणल्यार एका तुम्ही ओपोज करतले. ओपोज आमचो आसतलो फूल ओपोज आसतलो बेतूलकारांचो. सागरमाला म्हणून पोर्ट पळय येवपाचो आसा ते फिशरमॅन पळय आसात तेमकां त्रास जातले कित्याक धाकली होडी घेवन पळय ते पाक वयतात काटाळे घालतात न्हय तेमकां त्रास जातले आनी एक तिसरी आसा जावं हे टॉलर आतां येवपाक वचपाक त्रास जातले कित्याक तोंड हे पळय आहा रिवर आनी माउथ ऑफ द रिवर रिवर ते जून काय ना न्हू आयशीर आहा त्रास जातले आनी आमी अशें आयकले खणगणी न्हंये ते सायडीन ते पोर्ट हे करपाक म्हणून कित्याक न्हंये पळय आहा न्हंये ते फटियार म्हणून एक दोंगर आहा पळय पाणयात ते तो पोर्ट बरो जाता आनी थंय लोकसंख्या ना. आतां हांगा तर पोर्ट केलो जाल्यार ते आमी कोळशाचो पळय तो दुंगोर आहा काळसाण ते आमी खावची पडटली सिटी देतली. गोमंतक टीव्ही खातीर भीमा पाटील. गोंयांत अपघातांचें सत्र सुरूच आसा. दिवचल वार्शी जंक्शना लागसार ट्रक आनी मोटरसायकली मदीं जाल्ल्या भिरांकूळ अपघातात स्कूटर चलोवपी गंभीर जखमी जाला जाल्यार केरये खांडेपार चिऱ्याचो ट्रक उमथलो. ह्या अपघातात 2 जाण जखमी जाले. उपरांत तांकां बेगोबेग उपचारा खातीर हॉस्पिटलांत दाखल केले. पुलिसांनी घडणूक थळार वचून अपघाताच्या घडणुकीचो पंचनामो केलो. पुलिसांचो फुडलो तपास सुरू आसा. दिवचले ट्रक आणि मोटरसायकलीमध्ये झालेल्या अपघातात मोटरसायकल चालक गंभीर जखमी जालो. ट्रक बायपासा वयल्यान अस्नोडेच्या दिकेन वतालो. वार्शी जंक्शनाकडे पावतकीच मेन रस्त्या वयल्यान दिवचलचे दिकेन वचपी मोटरसायकलीक ट्रकाचो धपको बसलो. ह्या अपघातांत मोटरसायकल चलोवपी चालकाचो पाय मोडलो. दिवचल पुलिशेन अपघाताचो पंचनामो करून ट्रक चालकाक ताब्यात घेतलो. अपघाताचेर नियंत्रण हाडपाक वार्शी जंक्शना कडेन स्पीड ब्रेकर बसोवचे अशी मागणी थळावे करीत आसा. आज मोठ्यांतलो मोठो अपघात जाल्लो आसा हांगा वाटादेव टू वार्शी बायपास रोड हांगा एक्सिडंट जावन जाल्लो आसा. आयज एक वयल्यान ट्रक येयलो आनी हेवटेनचे बिचोले एक मोटरसायकल वयताली म्हापसा टू बिचोले वयताली. तो वयल्यान जो बायपास रोडान आयलो ट्रक तो सरळ तेजेर येवन धक्को दिवन तेजो पाय मोडून मोडलेलो आसा. इतको इंजर्ड जाल्लो आसा. आमची मागणी आसा हांगा व्हडले वयर स्पीड ब्रेकर घालचे. आज आमी त्या शिवाय बिचोली बचाव अभियान आमी एप्लिकेशन केल्लें आसा आमच्या PWD आमचे ट्रॅफिक सेल. आतां म्हाका दिसता 15-22 दीस जाले 4 दिसांनी हांगा एक्सिडंट जाता. लक्ष घाला कोणाची मोठी हानी जावची न्हू. आयज त्याची बाबड्याची हानी जालीच अशी परत घडची न्हू. आमी प्रत्येक फावटी सांगत आसा पाश्यात सोंपले वाजले आमी फाल्यां एक जर हाका कोण मरत न्हू कितें जातलें तें आमी नकळो आहा. मजगती उजगांवसान फोंडेच्या दिकेन वचपी चिऱ्याचो ट्रक उमथलो. ह्या अपघातांत 2 जाण गंभीर जखमी जाले. आतां एक्सिडेंट जालो म्हणटरी लोक आमी सरकारा शिणटा एक्सिडेंट जालो म्हणून सरकारा शिणपाचें कित्याक सरकाराची हिंगा चूक आसा. आनी आतां हालींच रोड वायडनींग केल्लो आहा 4 लेनींग केल्लो आहा प्लस सर्वीस रोड केल्लो आहा सेपरेट. सो येदो व्हडलो रोड केल्लो आहा. सो पयलीं एक्सिडेंट जाता ते हेड ऑन कॉलिजन जाताले.
सो सिन्स वन वे केल्लोल्यान लेनींग सेपरेट केल्लोल्यान ते चान्सीस लेस जालो आहा पूण अशें जाल्लें आसतना पासून एक्सिडेंट जाता आतां एक्सिडेंट जावपाक कारण कितें डिझायन फेल्युअर कंप्लीट डिझायन फेल्युअर हे जायते जाणांक जे ह्या रस्त्यान प्रवास करता तांकां खबर आहा रस्त्याक मदेंच खंय तरी हे आसा फोंडकोल आसा मदें म्हणजे रोड लेवलींग बरोबर जालो ना तेजे कारणान गाडयो जंप जाता आतां फाटल्यान पयल्या ती चिऱ्याची गाडी ही आतां वन वे लेन आतां हिंगा एक्सिडेंट जावपा कारण कितें सायडीक उदक सायडीक पावलो जाल्यार तेका जो डिवायडर आसता ते जे स्टोन्स घातलेले आहा फातर तांकां जाय ती हायट ना हायटूच ना सो सायडीक गेले गाडी वयर सोडली आनी इनबॅलन्स जावन ती आतां गाडी पडटल्या आमी आसा केरिया खांडेपार हांगा म्हाका तो एक्सिडेंट प्रोन झोन हो जाल्लो आसा पण अजून बोर्ड काय तुमकां येवपाक टायम लागतलो सेम सांपा मिशनरी जाला सगळे कडेन रोड स्ट्रिंकिंग जाता वेव्स जाल्ले आसा लोक जंप जाता कडेन फूल जंप जाता पण हांवें पयर कळयलें ते मला हॉटमिक्स करता पण अजून ताजो हॉटमिक्सा पत्तो ना अजून हे रोड लेवलिंग पत्तो ना तुमी पळयलें मिडियन जर पळयतलें हे मिडियनाची आनी रस्त्याची हायट एका बरोबर जाल्ली आसा तेन्ना हे मिडियन वाडपाक जाय हाजे ट्रक कित्याक चडटा ताजें कारण हें कित्याक रोड आनी एका लेवलाचेर जाल्ले आसा डिवायडर मातसो तरी उंच जावपाकूच जाय नाजाल्यार एक्सिडेंट जायत रावतले जे कन्सर्न इंजिनियर्स आसा ते एसी रूमान बसता रिक्वेस्ट करता मातशे ग्राउंडार येवचे हे रोडार येवचे पळोवचे की बाबा रोडाची कंडिशन कितें आसा लोकांचे जीव कशे वाचोवपाचे आसा ते पळय हाव कॅन बी प्रिवेंट एक्सिडेंट ऑन द रोड स्पेशली ऑन द हायवेज मागता प्रमोद सावंत हांचे कडेन इंजिनियराक मातशे ऑफिसाचे भायर काड तांकां रोडार येवनी पळोवनी की बाबा हांगा जाला कितें कंडिशन कितें आहा रोडाचें आनी आमी कशें प्रिवेंट करपाक शकता ते ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. दिवचले वाळशी जंक्शन धोकादायक जाल्ले आसा ह्या जंक्शनाचेर अपघात वाडल्यात मालाच्या गाडयांक ह्या जंक्शनाचेर टर्न घेवप लेगीत कठीण जाता आयिल्ल्या दिसा ह्या जंक्शनाचेर अपघात जावपाची शक्यताय आसता अशें थळावो मेघश्याम राऊत सांगता ह्या जंक्शनाचेर सिग्नलां तशेंच स्पीड ब्रेकर ना ह्यान पयलीं सिग्नलां घालची म्हणून मागणी केली मात कोणेच कानामनार घेवना अशेंय तो सांगता नगरपालिकेन हाचेर बेगबेग उपाय येवजण करची स्पीड ब्रेकर सिग्नलां बसोवची अशी मागणी मेघश्याम राऊत हांणी केल्या तशेंच मुख्यमंत्र्यान हातूंत लक्ष घालचें अशी मागणी केल्या हेजे सर्कल आसा हो जो चौक आसा थंय आसा आनी जेन्ना हो हायवे जाल्लो तेन्ना हे हायवेचेर आमी मेमोरंडम दिल्ले लेटर दिल्ले सरकाराक कित्याक हांगा खुबशे एक्सिडेंट जाले आनी तेन्ना मयेचे जे आमदार आहा पेमेंट शेट हेंच्यांनी इनिशिएटीव घेतलेले आनी तेंचे ते जी मया एरिया लागता ते एरियेक तेंच्यांनी इमिजिएटली थंय बंदोबस्त केल्लो पण हांगा जे लोकल जे आतां भितरले जे लोकल प्रतिनिधी आहा तेंच्यांनी हेचेर कांयच एक्शन घेवंक ना आनी तेन्ना आमी सांगतले हांगा हे जे जंक्शन आहा हेचेर येणाऱ्या काळान मोठो एक्सिडंट जातलो हे 100% कित्याक हे जे हांव सरकारा कडेन आनी सीएमा कडेन मागता की हेचेर पयलीं आमी सीएमा कडेन रिक्वेस्ट केल्ली की हो जो सर्कल केला तुमी जर पळयले जर व्हडले गाडयो जेन्ना येता हांगा व्हडल्यो गाडयो टर्न जायना कित्याक इतली कमी जागा हांगा आसा हे हायवे टर्न जायना जेन्ना व्हडल्यो गाडयो येता जे ट्रक येता आनी हे सायडीक ना व्हडले स्पीड ब्रेकर घातले ना काय कसले सिग्नल आहा काय आमी तेन्ना सिग्नलाची मागणी केल्ली पूण आयज हेचेर खंयच विचार जायना एक्सिडंट जाला हे पळय हेल्मेट तुमी जर आयज पळयली हे हेल्मेटाची तुमी परिस्थिती पळया हे लोकांनी पळोवचें म्हणजे आयज कोणाचो तरी हांगा जीव धोक्यान गेला ही गाडी पळया तुमी आयज अशें जेन्ना एक सिच्युएशन आसा सगळें दाखयल्लें आसा लोकांक आनी अशें आसून आयज जे हांगा लोकप्रतिनिधी आहा हे खंयच इनिशिएटीव घेयना म्युन्सिपालिटीक मागता की तुमी इनिशिएटीव घेया की हेचेर कितें तरी बेगींतल्या बेगीन आनी सीएमाकय विनंती करता की हांगा बेगींतल्या बेगीन सिग्नल लावपाक जाय स्पीड ब्रेकर घालपाक जाय जेणे करून कोणाचो जीव वाचोवंक शकता मोर्चे ग्रामसभेत पारंपरिक पाय वाटेचो विशय चर्चेत आयलो पंचायत वाठारात काय पारंपरिक पाय वाटो बंद करतात हो प्रस्न सुटावो करचो म्हणून थळाव्यांनी ग्रामसभेत मागणी केली देखून पारंपरिक पाय वाटेविशीं कायदेशीर सल्लो घेतला अशें सरपंचान सांगलें ते भायर ग्रामसभेत रस्तो रुंदीकरण तशेंच पार्किंगेच्या प्रस्नाचेरय चर्चा जाली तशेंच कोयराचो प्रस्न आनी हेर म्हत्वाच्या विशयांचेर ग्रामसभेत चर्चा जाली पारंपरिक वाठारात जे लागोंक ना जे लागल्या आमी काय लिगल एडवायस घेतला आमी 3 म्हयन्याचो टायम फ्रेम घेतला जे वाटो कोणाचे लागले तेंच्यांनी एप्लिकेशनां करपाची लागोंक ना तेंच्यांनी करपाची ते तडीक लावपाचें काम केलां जे
गार्बेज कमिटी कंप्लेंट बूक आनी कितें आहा ऑडिट कितें आहा ते ट्रान्सपरन्सी आसपाक जाय त्या भाशेन ते डायरेक्शन इशू केल्लें आहा सेक्रेटरीक की ते सगळे कंप्लेंट जे सुपरवायझर काडपाक आहा ब्लॅक स्पॉट आहा थंय सोलर CCTV घालून ते सगळे तडीक लावपाचे तशेंच विचार अति प्रमाणात जाता तुमी नजरे काडल्या जे बेडी घालता सो ताका ट्युरिजमाक डिपार्टमेंटाक आमी एप्लिकेशन पर्सनली वचून बसतले जे वाटो म्हणटा ते दर्यार वचून गावना जे एनकरेजमेंट केला ते ओपन करता आनी थर्ड म्हणटा ते फोर्थ म्हणटा ते जे ते म्हणटा की गांवान रस्ते रुंदीकरण चालू आहा गाडये दवरता ते आमी BDC कमिटीक डिसायड केला आनी डायरेक्शन इशू केला ट्रॅफिक सेला अलॉंग विथ MLA वांगडा कन्सल्ट करून MLAन इनिशिएटीव घेवन ते ट्रॅफिक सेलाक सांगला की तुमी जे हें करता ते जेन्ना वायडनींग जालें नो पार्किंग बोर्ड घाला आनी तांकां फायन दिया हें काम जेन्ना जातलें तेन्ना स्टार्ट जातलें तशेंच जे बोर्ड पोलार लायटा इलेक्ट्रीक डिपार्टमेंटाची आनी खंयची तरी एजन्सी हायर करता तांकां शोकस वयतली शोकस गेल्या उपरांत तांकां रिप्लाय दिवचो ते बोर्ड जे आहा ते काडटले हे आमी जे सांगला ग्रामसभेक ते फुडल्या ग्रामसभा येवच्या पयलीं तेचे वर्कआउट करून तुमच्या फुडें घालतले तशेंच घरांची सर्वे जे लोकल आनी कितें आहा ते घरांची हावस टॅक्स कोणें भरूंक ना ते रिकवर करतले सो म्हाजी फूल टीम आनी फूल पंचायत मेंबर सपोर्ट आहा सो तुमकां जे डेवलपमेंट आहा गव्हर्मेंटाचे मार्केट कॉम्प्लेक्स तो रूम सांगला जो हेर धाडपाक तेचेर आमी प्रायोरिटी घेतात पंचायतीन जेन्ना मर्डर जाल्ली सगळे मेंबर पुलीस स्टेशनार गेले ताचो FIR करून घेतलो तांकां एरेस्ट केल्या 3 जाणांक एरेस्ट केल्या आनी 14 दिसांचो रिमांड काल तांचो 14 दिसांचो सोंपला परत ज्युडिशियल कस्टडी 14 दिसांची PI कडेन जेन्ना हांव इंटरेक्ट केलें काल PIन म्हाका सांगलें की वी ऑन द रायट ट्रॅक जे कितें मटेरियल रिकवरी करूंक जाय ती ऑलरेडी चालू आसा आनी चार्जशीट करपाक जाय ताका विटनसीस लागतले आनी कितें लागतलें सो आमी सांगलां की जर तुका कोणी जावं जाल्यार आमचे मेंबर जावं जे कन्सर्न पीपल आहा ते तुका हेल्प करतले म्हणून आवाज गोंयचो हे बुलेटीन हांगाच सोंपता हांव समिता तुमचो निरोप घेता आनीकूय खबरां खातीर आनी खाशेल्या कार्यावळीं खातीर पळयत रावात गोमंतक TV. ब्राइट और थोड़ा इससे भी ब्राइट होगा आपका फ्यूचर अगर आप चुनते हो पारुल यूनिवर्सिटी वडोदरा गुजरात. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडतात फकत राजकीय न्हय सामाजिक सांस्कृतिक तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही तुमचो टीव्ही आम्ही तुमचे प्रश्न मांडतात तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो आमचो संघर्ष तुमचे खातीर आम्ही लढतात गोंया खातीर.